Babaci, ani putaci, ani povit, atmianci na vi. Amen. Zoasa, zoaslo, an zosodansa stolo, te bo mogala, devaci kurpani shanti. Tumce soveasso. Tumce soveasso. Apurbaicha, boini bavanu. Amco trek deo, kutumbik deo mun, ami volkun getao. तोस आमचे कुटुंब गोडून हाडटा आनी कुटुंबीक जिवीत जिवंक दर एका कुटुंबाच्या वागण्याक गोठाय आनी आदार दिता. आमच्या त्रेक देवा सोवें आसा तो मोग, एकचार आनी पवित्रपण. आमच्याय कुटुंबांनी आसूंक देव आमच्या कुटुंबीक जिविताचो माज जावंक गरजेचे. ह्याच खातीर ह्या नोवेनाचो विशय कुटुंबांनी आसलेलो मोगाचो थेवो सोदून काडूंक आमचेशी राव म्हूण आमी जेजूक उलो कोत्ता. दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यान आपली जबाबदारी वळखून घेवन आवय बापूय भुरगीं तशेंच गो बायल कशीं कुटुंबांनी आसलेलो मोगाचो थेवो सोदून काडूंक जेजूचो सांगात अनुभवूंक उक्टे कालीज मन फावो कर म्हूण ह्या मिसांत मागुया. तशेंच आयज जेन्ना आमी पिडेस्तां खातीर मागतांव तेन्ना देवान आपले काकलुतीन वेगवेगळे तरेन पिडा आनी कोश सोंसतल्या आमच्या भावा भयणांक पेकोवणी फावो केल्या पुरो म्हूण मागुया. डायोसिजनान कुटुंबीक सेवा केंद्रान नोसोडणेच्या केंद्रान तशेंच बिस्पाच्या घरान पात्रेचाल ट्रिब्युनल खात्यान चलतल्या वावराचेर आनी तातूंत जबाबदारेन वावर करतल्यांचेर बागियोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवाचो आशीर्वाद मागुया. आनी आमच्या कुटुंबांनी जायते बरेपण आसा, पण जायते पावटी मोगाचो तेवो आमच्या कुटुंबांनी सोदूंक आमी प्रयत्न करूंक ना. आनी आमकां दिसती पडला जाल्यार आमकां भेटलाय जाल्यार आमी ताचो फायदो काडूंक ना. असले आनी हेर चुकीचे हे वेळार देवा लागीन एकामेका लागीन आमी कालतिकायेन लानविकायेन बोगसणे मागुया. आनी बरोबर आमी म्हणुया, हांव पादकी सोरपुतार आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांचे दोन तोंडान उच्चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें साहित्य पातकां केल्यांत म्हजो प्रात म्हजो प्रात म्हजो प्रात ह्या पुस्तक सदां सांगपार मारिये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस प्रकारा लागीन विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदार दिव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सस्नांच्या जिविताक पावूंक
सुमिया का क्लुतकोर, सुमिया का क्लुतकोर, क्रिस्ता का क्लुतकोर, क्रिस्ता का क्लुतकोर, सुमिया का क्लुतकोर, सुमिया का क्लुतकोर। प्रार्थुया स्वर्गिंचे बापा तुझे विचित्र मांदावोलीन कुटुंब तुवेन मुंशा समाजाची बुनियाद करून दवरले। संसारान जेजूच्या पवित्र कुटुंबाची देख घेवन आमची कुटुंबां मोगान आनी वेदीपणान वाडूं अशें सर्गी तुज्या मोहिमेवंत भुरग्यां बराबर तुज्या आमच्या बापाच्या घोरान संतोशान तुका वाखाणूंक आमकां फावो जावं। आमच्या समिया तुज्या पुता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवत चलयता सस्नांच्या सस्नांक। आमेन। दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप। दानियलान म्हळें, राती दर्शनांत हांव हें पळयतालो, अंतराळा वेलीं चारूय वारीं व्हडल्या सोमदिरान हालयतालीं। त्या सोमदिरांतलीं चार व्हडलीं आनी जिन्सां भासाचीं जनावरां भायर सरलीं। पयलें शिवां भाशेन दिसतालें, पूण ताका गिदाचे पाकोटे आसले। हांव पळयताना ताचे पाकोटे काडले आनी ताका जमनी वेले वयर उबारलें आनी मनशा भाशेन दोन पांयांनी उबें केलें आनी ताका मनशाचें काळीज दिलें। उपरांत आनीक एक दुसरें जनावर हांवें देखलें, तें वाशाला पोरी एक बूज वयर करून उबें रावलेलें। ताच्या तोंडान दांतां मोदें तीन बोरी आसल्यो। ताका कोण म्हणटालो, उट आनी जाय तितलें मांस खा। हाचे उपरांत हांवें नव्यान पळयलें आनी बिबट्या वागा भाशेन आनीक एक जनावर म्हाका दिश्टी पडलें। ताका पाटीर सुकण्याचे चार पाकोटे आसले, चार तोकल्योय आसल्यो आनी ताका अधिकार दिलो। उपरांत रातच्या दर्शनांनी आनीक एक दिशणें हांवें पळयलें। एक चवथें जनावर हांवें देखलें, तें बेसुरवाणें आनी भिरांकूळ आनी एकदम बोलिश्ट। ताका व्हडले लोखंडाचे दांत आसले। सगळें चाबून तें पिटो कोत्तालें आनी उलोलें तें आपल्या पांयां पोंदाक मांडोयतालें। आदल्या जनावरां परस तें वेगळें आसलें आनी ताका दांत शिंगां आसलीं। हांव ह्या शिंगाक पळयतना ताचे मदलें एक धाकटुलें शिंग भायर सोदता तें हांवें देखलें। ताका जागो दिवंक पयले तेगांक उमटून काडली आनी ह्या शिंगाक मनशा भाशेन दोळे आसले आनी व्हड बोडाय सांगपी एक तोंड। हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार सिंहासनां दवरलीं आनी एक जाणटो एका आसनार बसलो। ताच्या नेसपा आवरण हिमापोरी धवें, ताचे तोकलेचे केंस कापसा सारके नितळ, ताचें शिवासन एका उज्याच्या आकट्या पोरी आनी ताची चाकां चोळट्या उज्या पोरी। ताचे मुखायली एक उज्याची नूत व्हांवताली, हजारांचे हजार ताची सेवा कोत्ताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले। तेदना एक न्याय सोबा बोल्ली आनी पुस्तकां उगडलीं। तें शिंग सांगतालें त्यो बोडायो म्हज्या कानार सादताल्यो आनी हांव पळयत आसतना त्या जनावराक मारलें आनी ताचे कुडक्यान कुडके करून ताका उज्यांत उडयलें। हेरा जनावरांची पदवी कान घेतली, पूण थोड्या नेमलोल्या काळाक तांकां आनी वेळाक जिवंक दिलें। हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेळून पळयत रावतालो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो। तो काळा युगा आदल्याशी आयलो
आनी ताका ताचुशी वेलो ताका दिलो अधिकार मोहिमा आनी रायपण आनी सगल्या पोजांचे राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केदनाच सोंपची ना आनी ताचे राजोडकेचे केदनाच निसंटण जावचे ना देवाचे उतरे देवाचे वडपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी ताका महिमा दियात मान दियात सासणाच्या सासणांक सगळीं म्हणुया ताका महिमा दियात मान दियात सासणाच्या सासणांक पर्वतानो आनी दोंगरानो सर्वेस्पराक वाकाणात पृथ्वी वयर वाडटात ती तुमी सगळीं सर्वेस्पराक वाकाणात जबाब ताका महिमा दियात मान दियात सासणाच्या सासणांक उदकाच्या झरीनो सर्वेस्पराक वाकाणात सोमदिरानो आनी झरीनो सर्वेस्पराक वाकाणात जबाब ताका महिमा दियात मान दियात सासणाच्या सासणांक दोर्यातल्या मनजातीनो आनी उदकान जियेतल्यानो सर्वेस्पराक वाकाणात अंतराळावेल्या सुकण्यानो सर्वेस्पराक वाकाणात रानवट आनी गर्वाशी मनजातीनो सर्वेस्पराक वाकाणात सबाब ताका महिमा दियात मान दियात सासणाच्या सासणांक उद्गाराक सगळीं उभी रावया रावात आनी तुमच्यो तोकल्यो उखलून दवरात कित्याक तुमची सरवण लागी पावल्या सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक एक वोपार सांगली आंजिराच्या झाडाक आनी येरा सगळ्या झाडांक पळयात तांकां कोंबऱ्यो फुट्टा तेदना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळून येता तशेंच ह्यो सगळ्यो वस्तू घडलोल्यो तुमी पळयतूच देवाचें राज लागीं पावला म्हूण जाणो जायात हांव तुमकां खरें सांगतां हें सगळें घडल्या बगर ही संसोद ओंतोरची ना सोर्ग आनी प्रितूम सोरतेली पूण म्हजी उतरां सोरची नात जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाणी तुका क्रिस्ता मोगाळ बाबा भयणो कुटुंबीक जिविताचो थेवो सांबाळूंक आमचेशी राव जेजू ओ आयचो विशय तुमचे मुखार दवरून कुटुंबा वयर केरीत शिकोवण दिवंक सोदता आमच्या कुटुंबांनी चार तेवे आसची गरज आसा आनी तेवो म्हळ्यार जी वोस आमी आमच्या काळजान मानून दवरतां आमचें ध्यान मन तेव्याचेर आहा आनी चडशे आमचे कडेन आसा ते तेवे म्हळ्यार भांगार रुपे ह्या तेव्याचेर आमी आमचें लक्ष घालतां पूण हे चार तेव्यांची खबर सांगता ते मुनशाळायेन बोल्लोले तेवे आनी दैवीक जिविताचे तेवे अशें म्हणू येता पयलो तेवो मान भोवमान दिवप दुसरो तेवो
म्हळ्यार जबाबदारी. तिसरो तेवो म्हळ्यार सांगाती जिवीत आनी चवथो तेवो म्हळ्यार आत्मिकताय. हे चार तेवे कुटुंबांत आसूंक बिलकूल गरज. मान भोवमान हो मूळ हावो तेवो आनी ताचेर आख्खें कुटुंबीक जिवीत दवरलेलें आसा. मान भोवमान दिवप म्हळ्यार कितें? कुटुंबांत एकामेकाक मानान लेखप. भुरग्यांनीच आवय बापायक मानान लेखप इतलेंच न्हू, हांगा काबार जायना. आवय बापायनूय भुरग्यांक मानान लेखूंक, तांचो मान स्वाभिमान सांबाळूंक हेवूय निर्बेल गरजेचें. भुरग्यांची अस्मिताय सांबाळूंक, भुरग्यांचें खेरीतपण सांबाळूंक. एक एक भुरगें एक एक भाशेचें, एक एक भुरग्याचो मेंदू एक एक भाशेचो, एक एक भुरग्याची चाल आनी वागणूक एके भाशेची, ही सांबाळूंक आवय बापायक उलो आसा. आनी भुरग्यांकूय उलो आसा आवय बापायक मान दिवंक. आमी हो चवथो मांदामेंत इतलो गंभीरपणान घेतला की आमचे आवय बापूय म्हणटात कित्यांतूय तुमी मान दिवंक जाय. आमी वांकडे लग्न कोत्ता जाल्यार भुरग्यांनी मान दिवंक जाय. हे भाग्योन जुवांव पावल दुसऱ्या पाप सायबान नवे दोतोनीची शिकोणीचें पुस्तक काडलां, तातूंत सरळ घातलां. तो म्हणटा मान दिवंक जाय भुरग्यांनी आवय बापायक, पूण आवय बापायनूय मानान लेखूंक जाय आपल्या भुरग्यांक. ओदी करून दोन सुवातार जेन्ना भुरगें आपलें कार्य विंचून काडटा, आपलें प्रोफेशन आपूण कोण जातलो तें विंचून काडटा, तेन्ना बापायन म्हणून हांव दोतोर तूंय वय जावंक जाय, हांव इंजिनियर तूंय इंजिनियर जावंक जाय, अशें करूंक जायना. भुरग्याक तर दुसरे वाटेन वापयला, त्या भुरग्याक सांगूंक जाय तूं वस ते वाटेन. हे जुवांव पावल दुसरो सरळ सांगता. दुसरें भुरगें लग्न जाता तेन्ना आवयन बापायन आपणें कितें विचून काडलां आपले दुवेक वा पुताक, नवरो व्हंकल, तांणी आपले ताच्या भुरग्यांचेर थापूंक जायना. भुरग्यांनी विचून काडूंक जाय, तांकां मेकळेपण दिवंक जाय, आनी हातूंत आवयन बापायन मान दिवंक जाय. हे मान आनी भोवमान दिवप, स्वाभिमान राखप मुळाचें एका कुटुंबांत. तें ना जाल्यार हें कुटुंब फुडें वेचें ना. लडायो जातलीत आनी तावंटिव जातले आनी थंय सुत्तले, हांव प्रगती जावची ना. दुसरी वस्त म्हळ्यार जबाबदारी. प्रत्येकाक घरान जबाबदारी आहा. आवयक आवयची जबाबदारी, बापायक बापायची जबाबदारी, भुरग्यांक भुरग्यांची जबाबदारी, आनी सगळ्यांक आपयल्यांत हे जबाबदारेन जिवंक. आनी जबाबदारी पाळटा आसतना आपलो वावर कितें आसा तो जबाबदारेन करूंक जाय. आवयन बापायनी भुरग्यांक जबाबदारी ल्हानूच आसतना शिकोवंक जाय. ल्हानूच आसतना भुरग्यांक आपलें बिचाणें सुवातेर दवरूंक, घर साफ करूंक, आपलो रूप सारको दवरूंक, हें तर शिकयता. ही जबाबदारी उत्ता भुरग्यांच्या काळजा मनांत. तितलेंच न्हय, भुरगें ल्हान आसतना भुरगें फोकाणां कोत्ता शापायचीं वा शामायचीं, आमी आसतांव ना. आवय आनी बापूयक जबाबदारी आहा. हीं भुरगीं तुजी इश्ट मित्रांनूय. तूं बरे भाशेन राव, पूण इश्ट मित्रांनूय. तुका अधिकार दिला आनी हो अधिकार तुवें वापरूंकूच जाय. तूं इश्ट मीत जावन तांकां सगलें आपलीं कोत्ता आनी मागीर तीं आयकोची ना. तीं आपणांक जाय तें कोत्तात, कित्याक तुमी इश्ट मित्रां जाल्यांत. आवयन आनी बापायन आपलो जागो आपल्या कुटुंबांत जाणा जावंक जाय. आपली जापसालदारकी जाणा जावनूच भुरग्यांक हे तरेन वाडोवंक जाय. भुरगीं भुरगीं, आवय बापूय आवय बापूय, सगलें भुरगीं कोत्तात तितलें तांकां मान्यताय दिवप तेंय सारकें ना. भुरग्याक सांगप हें वांकडें हें सारकें ना. ल्हानूच आसतना तांकां नीट नीटायेर घालूंक जाय, नाजाल्यार व्हडलीं जातच आमचे अशीं धांवन येता पदिगार, आयकोना हो म्हजो पूत, आयकोना, कित्याक तुवें ताका तुजो अधिकार दाखोवंक ना आनी देखूनच तो आयकोचो ना. ते पासत ओ तेवो जबाबदारेचो मुळावय तेवो अशें आमच्यान म्हणू येता. तिसरो तेवो सांगाती जिवीत. सांगाती जिवीत आमच्या कुटुंबांत ह्या काळार अदीक गरजेचें. आदीं सांगातान आमी सगळीं जियेतले, बराबर जेवणाक बसतले, बराबर आमी खंय वेताले. आतां इल्लें इल्लें उणें जालां. एक एकलो आपणाक जाय ते भाशेन वेता. आनी हें कित्याक? कित्याक सगळें आमी हो संवसारूच वेगळो जाला. एक एकलो आपलो मोबायल फोन घेवन, एक एकलो आपली जेवणाची प्लेट घेवन टी व्ही कडेन वा आनी खंय अशें, एक एकलो आपणाक जाय तेन्ना घरा येता.
ही संगाती जिवीत आज काल दिसची पळोवन आनी हांव संगाती जिविताची खबर कोत्ता तेन्ना संगाती जिवीत मौजेचें जिवीत केदना केदनाय आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक घेवन ओ एका तियात्राक वचूंक जाय ओ आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक घेवन ओ सिनेमांक वचूंक जाय ओ सर्कस आहा ताका वचूंक जाय ओ वेळेर वचूंक जाय ओ एका पार्कांत वचूंक जाय ओ केदनाय म्हयन्याक एक पावट वो दोन फावटी रेस्टोरंट भुरग्यांक घेवंक वचूंक जाय हे भाशेन सांगाती जिवीत केदना केदनाय बाराबोर खेळूंकूय जाय केदना केदना एक हावजी करूं येता घरांतूच केदना केदनाय कार्डांची गेम खेळूं येता हे भाशेन हो खेळ बाराबोर एक पिकनीक बाराबोर हें सांगाती जिवीत गरजेचें हें सांगाती जिवीत ना जाल्यार सदांच धमकी आसतली भुरग्यांक सांगाती जिवीत तरी दिलें भुरगीं बरे भाशेन वाडटात तीं जाणात फोकाणां करप कितें मौजां मारप कितें हेंवूय गरजेचें होय एक तेवो आमी म्हणटलीं हो आनी कसलो तेवो हो मुनशाळायेचो तेवो हे तीन तेवे मुनशाळायेचे तेवे आनी चवथो तेवो म्हणल्यार अत्मिकताय हो दैवीक तेवो हे तीन तेवे मुनशाळायेचे आनी अत्मीक तेवो दैवीक तेवो आनी अत्मीक तेवो म्हळ्यार कितें फकत मागणेंच न्हय आमकां दिसता अत्मिकताय म्हळ्यार फकत मागणें मागणें जावन आसा एक भाग हे अत्मिकतायेचो ताचे भायर देवाचें उतर वाचप देवाच्या उतराचेर नियाळ करप सांतांचें जिवीत वाचप सांतांच्या जिविताचेर नियाळ करप मागीर मागणें करप फामिलींत फामिलींत तीन भाशेची मागणें आहात पयलें मागणें घोव बायलेचें खासगी मागणें आपल्या न्हिदपाच्या कुडांत हें मागणें आमची घोव बायलां चडशीं करिनात तांकां दिसता फकत कुटुंबीक मागणें पयलें मागणें घोवान आनी बायलेन आपल्या कुडांत करूंक जाय जावं एकामेकाचेर हात दवरून वो एकामेकाचे हात अशें दवरून तांच्यान करूं येता आनी जें मागणें घोव आनी बायल आपल्या कुडांत करतात ताचो प्रभाव इतलो भुरग्यांचेर लागता भुरग्यांक रोखडेंच गमता आमची आवय बिस्ती न्हू ती खोल मागणें करता तांकां सांगूंक नाका ती जाणांत आवय आनी बापूय कित्याक ह्या मागण्यांचो प्रकाश आपशींच भायर सोदता भुरग्यांक सांगची गरज ना भुरग्यांक सगळें गमता ते पासत ज्या मापान घोव बायलेचे मागणें तांच्या कुडांत घट आहा त्या मापान फामील घट आसतली दुसरें मागणें फामिलीचें मागणें आख्खी फामील एकठांय जाता घोडे तेर्साचें मागणें घोडे आमकां वेळ ना व्हडलो तेर्स करूंक जावं एक खाण म्हणू येता वो केदनाय पवीत पुस्तक वाचून आमच्यांनी ताची नियाळ करूं येता वो सांतांचें जिवीत वाचूं येता हे भाशेन वाचून बाराबोर मागणें करूं आनी तिसरें मागणें खासगी मागणें जोण एकल्याचें मागणें एक एकल्या मनशाक एकल्या क्रिस्तांवांक आपलो कायदो आहा खासगी मागणें करूंक तीन भाशेची मागणी कुटुंबीच मागणें केलें काबार जायना गोबायलेचें मागणें कुटुंबीक मागणें आनी खासगी मागणें मोगाळ बाबांनो हे जावन आसात तेवे आनी हो दैवीक तेवो कित्याक ती आत्मिकताय तुजी वाडयता तूं कुडीच न्हय तुका आत्मोय आहा आनी आत्मिकताय वाडूंक तुका ह्या आत्मिकतायेची दैवीक जिविताची गरज आसा आमचो संबंद भोव पवित्रित्वे लागीं पयली फामील भोव पवित्रित्वेची फामील दुसरी फामील पवित्र फामील जेजू मारिया जुजे आनी तिसरी फामील तुजी फामील तिनूच फामिल्यो आहात पवित्रित्वेची फामील पवित्र कुटुंबाची फामील आनी तुजी फामील ह्यो तीन फामिल्यो आहात आनी ह्यो तिनूय फामिल्यो अदीक करून ह्यो दोन फामिल्यो भोव पवित्रित्वेक मोदेंक घालून मास करून जियेतात असल्यो फामिल्यो आमच्यो जावंक जाय आयचीं वाचपां आमकां कितें तरी सांगतात पयलें वाचप दानियल प्रभाद्याचें चार जनवरांची खबर सांगता जनवरांक पाकोटे आसले म्हणजे पाकोटे म्हळ्यार तांकां पदवी दिली मागीर तांचे पाकोटे काडले तांकां खाला उडयले आनी मागीर चवथें जनवर निश्टूर जनवर चारूय जनवरां बिरांकूल जनवर शिंव वांशेल बिबटोआक आनी ह्या चवथ्या जनवराक नांव ना हीं चारूय जनवरां एके भाशेन संकोश धाडटलीं जनवरां निमाणें जनवर म्हळ्यार आपसुवार्थीपणाचें जनवर जें जनवर एक शिंग म्हळ्यार आपसुवार्थीपण जी सगळें दुसऱ्या शिंगाक मारून उडयता असलें आपसुवार्थीपण तर फामिलीन शिंगा भाशेन उत्पन्न जालें आख्खी फामील काबार जातली फामिलीन वांशवेला भाशेन वांशेल खायीत आसा आमी भुरग्यांक फकत जेवणूच दिलें म्हाका कोण म्हणटालो फादिकार आमचो भुरगो मोठो जाला हांवें म्हणलें तुजो दुकोरूय मोठो जाला पोरसान दुकरा मदीं आनी तुज्या भुरग्या मदीं अंतर आहा भुरग्याक हाता हावयता हावयता वांशेला भाशेन म्हणजे आमी हावपाकूच दवरता आनीक शिवा भाशेन आमी भियोयता भुरग्यांक शिव जालो
बिबट्या वागा भाशेन आमी केदनाय जियेता आपालिपा करून हीं जनवरां आमकां दाखयतात असलें जिवीत फामिलींत आसचें न्हय. पूण फामिलींत कसलें जिवीत आसचें? धव्या केंसांचो, धव्या अंगोश घातलेलो, जाका अधिकार दिल्लो तो आहा तो म्हळ्यार देव. आनी देवा वतीन आवय बापूय देवाची सुवात घेतात. ते पासत हो अधिकार एक फामिलींत आसूंक जाय. आनी असलो अधिकार आसत जाल्यार हो मुळावो तेवो आनी हेरूय मनशाळे तेवे आसतले. तर आमच्या कुटुंबाक हेंच देणें मागून घे. हेणे करूंक जेजू आमचे बरोबर आसूंक जाय. जे वेळार जेजू शेणलो आंकवार मरेक आनी जुजेक कितें तरी जालें, ताका तो नासतना रावंक जायना जालें. कित्याक जेजू शेणलो, आमचे अशीं राव सुमिया, कित्याक तूं आसल्यार सगळें बरें वेतलें. तूं आसत जाल्यार बरे भशेन आमचें जिवीत तणगार जातलें. तर ह्याच जेजूक जो आल्तारार येतलो आनी थोड्याच वेळान आमचे भितर घेवया. आनी कुटुंबांत वचून हे चार तेवे आमी जिवंक वावरुया. तेन्नाच की जेजू आमचे बरोबर रावतलो आनी आमचे कुटुंबाचे तेवे वाडटले आनी आमी कुटुंबीक जिवितांत श्रीमंत जातली. सगळीं उबी रावया. आतां आमच्या कानार सादलां नियाळ केला आनी आमच्या जिवितांत आमी जिवंक दिसाच्या दिसा जबाबदारीन एकामेकाक मनान रेस्पेतान एकामेकाच्या सांगात्यान सांगात जोडून घेवंक आनी शेकी आत्मीक जिवीत दैवीक जिवीत आमी दिसाच्या दिसा आपणावंक करीतपणी ह्या वेळार असलें जिवीत जिवंक आमकां देवाचो आदार जाय दिसाच्या दिसा घोडयेचे घोडये. तर हे वेळार आमची खालती मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या अत्मीक फुडारांनी आपले गौलीक सेवेंत कुटुंबा सोवे हुस्को दाखयतना कुटुंबांनी आसलेले मोगाचे थेवे सोदून काडूंक गरज तो आदार दिवंक पावल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपणाक कुटुंब आसा आनी ह्या कुटुंबाची तांकां दास्ती आसा म्हूण समजून दुसऱ्या कुटुंबा सोवें मोगाचें म्हत्व वळखून घेवन कुटुंबाच्या बरेपणा पासत वावरूंक कुरपा देवा लागीं मागुया. कुटुंबांनी आसलेलो मोगाचो थेवो सोदून काडूंक दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यान जेजूक चिकटून रावून ती मोगाची जबाबदारी म्हूण समजून बारी वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळू बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. पिडा, कोश्ट आनी वेगवेगळे तरेचे दूख सोंसतल्यांनी जेजूचे आसणे आपल्या जिवितांत अणभवून बावाट्टान आपल्या जिवितांत आसलेले खुरीस वेंगोंक आनी देवाची खुशी जाल्यार तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण मागुया. दयाळू बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. डायोसिसन कुटुंब सेवा केंद्रान नोरसोनेच्या खात्यांतल्या आनी लग्नीक जिवितान आटकोळींक सापडलेल्या पासत चलतल्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागताना ह्या केंद्राची जबाबदारी आसलेल्यांनी जेजूक चिकटून रावून आपलें जिवीत मोगाचें आनी कुरपेचें करूंक बापा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापा, थोडींच मागणी आमच्या भयणीन
तुझे मुखार दवरल्या, तुझी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. दिसाच्या दिसा चार देवे जे आमच्या आमी आयकल्या, आमचे कुटुंबा उदीक ग्रेस्कायेन भरूंक तुज्या स्मोगान आमचे मुखार दवरलेले आसा. हे आपणावूंक, ताचे नियाळ करूंक आनी दिसाच्या दिसा आमी आमच्या जिविताच्या वेव्हारान घालूंक आमकां तूं तुज्या आत्म्यान भर. हे आमी मागता हांव त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. बसुया. म्हज्या भयणी बाबानो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्पत वेदार देवा बापाक मानता तसलें सांव म्हूण मागात. बापा, शांतीचें आनी एकवटाचें बलिदान आमी तुका भेटयता, आनी आमची कुटुंबां तुजे कुरपेन आनी शांतीन भर म्हूण तुजे लागीं आज जोडून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पोर तुमचे आमची काळज उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपद वेदारा आनी ससनांच्या देवा, सरकाळी आनी सोडताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कूळ तुवें रोचले, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचीं केलीं. ह्या खातीर सगळीं रोशना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रथमेर तुका वाकांटा तारोन मेळ्ळोली तुजी पोरसा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या स्वता भक्तांची सोबा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा क्रॉस, तूं पवीत, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडूनी देणी पवीत कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तिस्पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यान ससनी कोरारचें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबार्थाचो गुट परगटूया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरंगता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटता, तुझ्या येण्याक आमी अंतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूण रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या पाप सायबाक, फिलीप आमच्या बिस्पाक आनी सगल्या संस्कार लोल्या आनी आज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन अंतरलोल्या समेस्तांक तुजे पोर जोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांच्या सोरे वेदी भोंवतणी जमा जाल्ल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मरे देवाचे माई संगाती तिचो निर्मोळ पोती बायगोन जुजे बायग्योन दवरून दिता. बायग्योन फ्रांसीस शवेरा आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू ठाई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं दिसाच्या दिसा आमच्या जिवितांत आमी जितले पावटी देवाचे उतर वाचता नियाळटा त्या प्रमाणे आमी जिवंक प्रयत्न करूंक जाय. कांय बरे चार देवे आमचे मुखार दवरलेले आसा. एकामेकाक मानान रेस्पेदान लेखूंक जबाबदारेन आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक सांगात्यान आमचें जिवीत आमी जियोंक आनी करीतपणी दैवीक आत्मीक जिवीत दिसाच्या दिसा आमी आपणावंक असलींच मनशां आमी जावंक असलींच एक कुटूंब एक फामील आमी जावंक जेजून शिकयलेले मागणें सगळे भक्तीपणी आमी बापाक खोबार येया. आमचे बापा सोर्गिंशा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायसांकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बघूस आनी आमकां तांणी पडूं घेवं नाका. सर्वेस्परा सुरवायदांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडा राजेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दीस गाव आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेता आनी राजवो चलयता सासनांच्या सासनांक. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचेय सवे आसो. एकामेकाक आस्ते मुखा मळान खुशालकायेन मोगान शांती वांटुया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कर.
देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमका शांती दी। अजून आसा जेजू मोगाचो देव, ह्या जेजूक सोदून काडटा आनी आपल्या कुटुंबान ताका वडील करता आनी तो सांगता ते प्रमाणे जियेता तितली आमी सुभागी। कातोलीक धर्मांत आनी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुंभ्यांव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची आनी कुंभ्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसची। वायल वी ग्रेटली एप्रिशिएट द प्रेजन्स ऑफ मेंबर्स ऑफ अदर रिलीजन्स एट दीस मास, वी वूड लायक टू रिमायंड यू दॅट ओन्ली दोज हू हॅव रिसिव्ड बॅप्टिझम इन द कॅथलिक चर्च मे रिमेन स्टँडींग इन देअर प्लेसीस टू रिसीव होली कम्युनियन, दी अदर्स आर रिक्वेस्टेड टू रिमेन सीटेड इन प्रेयरफूल सॉलिडॅरिटी। कॅथलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्मा संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्तप्रसाद स्वीकारावे। वे कॅथलिक जिन्होंने कलिसिया में बाप्तिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपने जगह पे खड़े रहे। Chicoros,
आमचे दोळे धापुया आनी ओगेपणान जेजूक दिनवासुया. प्रार्थुया. प्रतिवंत बापा सुर्गिंचो उंडो दिवन तुवें आमकां दादोशी केली. तो दिता ते घडये गोठायेन ह्या जिविताचे हाल उपद्रे मदें पवित्र कुटुंबाची देख देखी पोरमणें जिवन सोर्गार तुज्या भुरग्यांक तुवें तयार केलें तें इनाम जोडूंक आनी सासनांक तुज्या मोहिमेवंत कुटुंबाचो संगात भोगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. मिसाची भेट समोर उमलोल्या फादर मार्सेलिनो डिसोजा तशेंच प्रवचन केलोल्या फादर सुकोरो मेंडीस हांकां आमच्या काळजांतावन दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमी दिनवासतांव. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर्वपद वेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्रात्मा तुमा समस्तांचेर आशीर्वाद घालूंक. आमेन. दिसाच्या दिसा मोगाचे तेवे ओदी करून जे आमी आयकल्या नियाळ केला ते आतां आमच्या जिविताच्या वेव्हारान घालूंक. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यून फ्रांसिस शावेराच्या नोवेनाच्या मागणे आमी आतां सांगातान करुया. भाग्यून फ्रांसिस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सोगलेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बोरी खबर पुरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सोर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचे स्वासो तुजी विनोती मागतांव. आमची खासगी गरजो ह्या वेळार ओगेपणान उबारुया. आमचे ओत्रे बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनंती ते शांती पावय म्हूण मागतांव आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखाणटांव. आमेन. Jesus, just so.
भायर सरताना लूट करची न्हय आनी शिस्त सांबाळची. आयज बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या नोयनाचो तिसरो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ सकाळीं 5, 6:30, 8, 9:30, 11:30 आनीक 2:30, 5, 6:15. 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तींत सकाळचे 5:30 ते 11:30 वचता आनी सांजेचे 5:30 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. कोणाक फाल्यांच्या दिसाक मिसाची वाचपां बरे तरेन करची खुशी आसत जाल्यार तुमी बाजिलिकेंत लिटर्जी टेबलार वचून मेळचें. फुलां भेटूंक सोदता जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें.